जगांत सगळ्यापशी चड लोकांना वापरची एक ऍप म्हळ्यार व्हॉट्सॲप. ह्या व्हॉट्सॲप चेडूं तरणाटे जाणटे या प्राय जाल्ले सगळे लोक वापरताचे. ह्या कारण सायबर क्राईम करूक या सायबर क्रिमिनल्सांक व्हॉट्सॲप एक सुलभ माध्यम जावन आसा. आजी सायबर सुरक्षाचे 31 उपाख्यान 31 एपिसोडांत आम्ही पळोवया व्हॉट्सॲप हॅकिंग. ह्या विशयारी संपूर्ण माहिती दिताची प्रसिद्ध सायबर सिक्युरिटी एक्सपर्ट डॉक्टर अनंत प्रभू हानी. डॉक्टर अनंत, तुमकां ह्या उपाख्यानात स्वागत. नमस्ते. आता व्हॉट्सॲप सगळ्यापशी चड लोक वापरताची म्हणून आम्ही सांगले. या लोकांक कितली जण वापरता एक अंदाज आस की? WhatsApp, more than 1 billion users are such active users. It's one of the maximum downloaded apps onto WhatsApp. But again, the change असता चैना त्यांनी WeChat म्हणून यूज करताची, WhatsApp ಕೆಲವು ಕಡೆ त्यांनी Telegram यूज करताची. In some places they use Signal म्हणून एक ॲप असतं. But WhatsApp continues to be one of the favorites. त्यांचे user interface very easy असतं. आणि इट इज अंडर द सेम अम्ब्रेला. ते मेटा म्हणून कंपनी असता त्यांचे अंडर व्हॉट्सॲप, फेसबुक आणि इंस्टाग्राम. सो हाजे निमित्त इंटर ॲप लिंकिंग आहे असं. फॉर एक्झाम्पल हांव ते कसले स्टेटस मेल व्हॉट्सॲपार घाला रे, आय कॅन ऑल्सो पुट इट ऑन फेसबुक ऑल्सो, इन्स्टार घालले बिझनेस पेज. फेसबुक एक्झॅक्टली. सो दॅट इज वाय त्यांनी एक मार्क झकरबर्गान एक लायक बुदंत काही काम केलेलं कसं म्हणणार दॅट ऑल दीज ॲप्स ताणें एक लिंक कोर न्हू, ही हॅज गिवन दॅट आमकां एक इंटर ऑपरेबिलिटी दिलेलं की जाल्ला. तशें जाल्यार व्हॉट्सॲप सगळ्यापशी चड वापरचे ॲप म्हळ्यार वय म्हण जालें. डेफिनेटली. ह्या कारण ते मस्त जन वापरता म्हणटना ताचे एक मॅनिप्युलेट करची की तांचे भितर वचून कसले एक मेसेज भेटोवची की सुलभ जाला. या सायबर क्रिमिनल्स ह्या कशी ताजे एक लाभ घेताचे? हांव युजली कसं करता म्हळ्यार बोर जातना एक पुलीस स्टेशन वचून बसता. ते म्हाका ते रियल वर्ल्ड सायबर क्राईम केसीस कशें जाता पळय ते पुरा मेळटा. लास्ट टायम हांव बसून आसतना एकलो अरावंड 60 to 70 years जालो एकलो ಟ್ರೈ ಜಲಲ್ ದಲ್ ಮನುಷ್ಯ ನನ್ನ ಅಕೌಂಟಿಂದ 30 ಲಕ್ಷ ಹೋಯಿತು ಮಾಡಲ್ಲ ಸಬ್ ಇನ್ಸ್ಪೆಕ್ಟರ್. ತದ್ನ ಸಬ್ ಇನ್ಸ್ಪೆಕ್ಟರ್ ಅನ್ನ ಮಳ್ಳ ಏನಾಯ್ತು. ಬೇಸಿಕಲಿ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಅಂಡರ್ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಸೈಬರ್ ಕ್ರೈಮ್ ಕೇಸಸ್ DYSP and above only can handle it. But IT Act amend जावन जाता त्यांनी इन्स्पेक्टर and above म्हणून केलं. पण अरे एक कसले एक केस असतं तांगेल दुड्डू हानी जाला म्हण दुड्डू नष्ट जाला म्हणटना आम्ही नॅचरली एक वचून एक पोलीस स्टेशनाक अक्क ताजे ते कॉमन मॅनाक इन्स्पेक्टर कसले सब इन्स्पेक्टर कसले म्हणून डिफरन्स गोता. ते 2 स्टार आशिल्लो सब इन्स्पेक्टर, 3 असल्यार इन्स्पेक्टर. बट you can give the complaint to anybody, but I mean handling the investigation करचे पण it will be inspector and level. But हांग सब इन्स्पेक्टर बैसून आशिल्लो तो उलयता आशिल्लो तेगेले कसं जाल्लें म्हणून ताका फेसबुकार एक फ्रेंड रिक्वेस्ट आयला. I don't remember the name, Angel Priya ki Riya Sharma, some name he said, because these are the common names where friend request येतात. So तीन म्हणले की हा गेला accept केलं म्हळ्यार हक्क आय थिंक दॅट वॉज ओनली रिक्वेस्ट विच ही गॉट. आय थिंक म्हळ्यार तशेंच तोपलो जाके. सो ताका रिक्वेस्ट आयली सतना तीन म्हणले की तू बारी चंद आसा, बहुत हँडसम हो म्हळ्यार की तद्दा ताका कुळका आशिल्लें. म्हळ्यार म्हगेले बायलेन आज ताई चंद म्हणून आपयना तिका एक रॅन्डम यंग गर्ल येवन चंद म्हणटा म्हळ्यार. बट आय डोंट नो ताका कसं जाल्लें म्हणून ताणें तिका तिगे नंबर घेवन व्हॉट्सॲपार व्हिडिओ कॉल केलो. व्हॉट्सॲपार व्हिडिओ कॉल करतना आतां एक नवो एक ऑप्शन येयलो व्हॉट्सॲपार. एक सान एक फोनाचे एक आयकॉन टायप एक आसता फोनार. तुमी खंय जर तो ओतल्यार तुमगेले स्क्रीनार कसो आसा पळय ते पुरा तुमी कोणाक कॉल करता तांकां ते पुरा दिसता. हाका आमी स्क्रीन शेअरिंग म्हणटाचे. या युजली कंप्युटर्स आनी लॅपटॉप्सान तुपर आमी ते रिमोटली बैसून ॲक्सेस करूंक रिमोट डेस्कटॉप म्हणून ते एनी डेस्क टीम व्ह्यूवर तसले ॲप्स आमी यूज करता आशिल्ली. बट नाव दिस हॅज कम हियर. इट्स अ गुड फीचर. फॉर एक्झाम्पल आतां मस्त जनाल चेडू फॉरेनांत आसताची आनी माल फोनाक कसले प्रॉब्लम आसता ते सम करता जाल्यार ते चल्ल्यान रुचिल्ल्यान थंय बैसूनच फॉरेना बैसूनची दे कॅन सी इट तांणी ते बटन प्रेस केल्यार. बट ह्या मनशाक वतना हांवें प्रेस केल्लें
तीन कसं केला तीन म्हळ्यार तो आय डोंट नो हू इट इज एंजल एंजल प्रिया तीन कसं केला म्हळ्यार अनेक फोन घेवन त्या फोनान तूं व्हॉट्सॲप इन्स्टॉल केला. व्हॉट्सॲप इन्स्टॉल करतना इट लास्ट फॉर एक 6 डिजिट OTP ನಿಮಗೆ तुम्ही नंबर घालतना ಈ ನಂಬರ್ कोणाला घालला ಹಗಲೇ घालला. ಸೊ OTP कोण आयला हक्क आयला. हक्क OTP ಎತ್ತನ ತಗೆಲ್ ಬೈಲೇನ್ ಸಂಗೆಲ್ ಕಿ ಕೊಣಗಿ ಸಂಗೆಲ್ ಹುಡುಗ ಜಾಯಿಲ್ಲ. OTP ಬಂದ್ರೆ ಯಾರಿಗೆ ಕೊಡಬಾರ್ದು ನಾನು ಪಣಕ್ಕೆ ದೀನಿ ಬುದಂತು. ಬಟ್ ಸಿನ್ಸ್ ಹಿ ಹಸ್ ಎನೇಬಲ್ಡ್ ದ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಶೇರಿಂಗ್ ಅಂಡ್ ದೀನಿ ಜಲರೆ ते OTP येतं ते स्क्रीनवर दाखयला ते OTP. ते OTP एंजल प्रियान पळोवन कंप्लीट OTP ते एंटर केला. एंटर करताना व्हॉट्सॲपांत एक ऑप्शन आसा 2 स्टेप व्हेरिफिकेशन म्हणून एक सेकंडरी मेकॅनिझम आहे. हे मस्त जन त्या एनेबल करून असनाची व्हेरी सिंपल. तुम्ही तुमगे व्हॉट्सॲपा वचून ते वयरी 3 डॉट आसपण ते वतिताना सेटिंग्स म्हणून एक ऑप्शन येता. ते सेटिंग्स आणि अकाउंट्स म्हणून एक ऑप्शन. ते अकाउंट्स आणि 2 स्टेप व्हेरिफिकेशन म्हणून एक ऑप्शन असतं. ते तुम्ही एक 6 डिजिट कोड एक दिऊ का तुम्ही मला तुम्ही एक सेट करू का कोड. ते कोड तुम्ही सेट केला रे खंय जो तुमगे बाय मिस्टेक OTP ओडगून गेले जो कोणाके मेळ्ळे तर स्टील इट विल आस्क फॉर दिस ह्या तुम्ही घालतला रे अकाउंट टेक ओवर जायना आणि ते एनेबल करणी आशिल्लें. सो तीन कसं केलं तर पिन घालले 6 डिजिट and she set the 2 step verification. ಹಾಗೆಲ್ಲ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಕಂಟ್ರೋಲ್ गेले अकाउंट बघून अक्क टेन्शन झालं कसं झालं मग नेक्स्ट हाण कसं केलं म्हळ्यार व्हॉट्सॲप इन्स्टॉल केलं फोनान तू मला त्यांना व्हॉट्सॲप गेली गेले नव्हता गेलं आपज न इन्स्टॉल केलं OTP रिक्वेस्ट केलं सिम हागेला गेशील देखून अक्क आयलं OTP बट देन इट स्टार्टेड आस्किंग फॉर द 2 स्टेप पासवर्ड. सो हागेला पासवर्ड ना कसं करची म्हणून कळली त्या टाइम भितरी कसं जाऊन हागेला अकाउंट ಅದಕ್ಕೂ ದುಡ್ಡು ಪುರ ಚೆಕ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಜಾಗ ಮళ్ళీ ತಾನು ಸಂಗಿಲ್ ಇತ್ಲೇ ಕಾಣಿ ಬಟ್ ದೇರ್ ಇಸ್ ಬಿಯಾಂಡ್ ದ್ಯಾಟ್ ಆಲ್ಸೋ ಸುಲಭ ದುಡ್ಡು ವಚನ ಬಟ್ ವಾಟ್ ಐ ಆಮ್ ಟ್ರೈಂಗ್ ಟು ಟೆಲ್ ಇಸ್ व्हॉट्सॲप टेक ओवर भारी सुलभ जाता. सो आम्ही कोणी निमगी लारेता दिवच्यानच आता फॉर एक्झाम्पल मिगेल कोणी एक अकाउंट हॅक केलं म्हणून हॅक कोण जाता रे मिगेल नंबर दाखवून तुका एक मेसेज येता कसं येतं म्हळ्यार हाव ट्रस्टेड कॉन्टॅक्ट जाऊन तुगेल नंबर घालला मिगेल फोनान तू कसले जो मक्क जल्लारी ते इन्फॉर्मेशन तुक येता बट ते ट्रस्टेड कॉन्टॅक्ट घालका जल्लारी तुका एक पिन येता त्या पिन तू म्हाका दिल्यार मात्र ट्रस्टेड जाता नातल्यार जायना तू लायक तो अनंत प्रभून पेटयला ना जायता दिता तू खंय जो दिल्यार तुमगे व्हॉट्सॲप इज गॉन. सो दिस इज हाऊ तांणी कसं करताची द कॉन्सेप्ट इज व्हेरी सिंपल. तांकां ते 6 डिजिट पिन जाय त्या पिन तांणी तुमगेले डिफरंट मोडस ऑपरेंडी म्हळ्यार टेक्निक्स यूज करून टॅक्टिक्स यूज करून तुमगेले घेवचे पळयता. आता तशें आता 2 स्टेप व्हेरिफिकेशन कशें करचें म्हणून एक व्हिडिओ पळयावे. बाय. आता तुम्ही सांगचे या 2 स्टेप व्हेरिफिकेशन सगळ्यांनी तांगेल व्हॉट्सॲपान कोरका म्हणून म्हणचे येस तेन्ना आमगेल व्हॉट्सॲप मस्त सेक्यूर जावन आसता. अराउंड 99% सेक्यूर जाता तुमगे फोन बाय. सो इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट बट 2 स्टेप व्हेरिफिकेशन तुम्ही करतने एक इम्पॉर्टंट पॉइंट कसा उडगास दवरका म्हळ्यार तुमगे बर्थडे जो गर्लफ्रेंड आल बर्थडे जो कार नंबर जो 1 2 3 4 5 6 असल पिन सुलभ गेस करची जाऊ तसल पिन यूज करून जा. यूजुअली आपल्याला जन तंगेल बाईक डिजिट जो तंगेल इयर ऑफ बर्थ असं लेकर डोंट डू दिस म्हणजे एक डिफिकल्ट नंबर गेस करू जायना ते नंबर यूज केल्यार इट इज बेटर. आता तुम्ही ते सांगले तशी डिफिकल्ट नंबर घालका म्हणून आता एक प्राय जालेल मनशाक ते नंबर उडगास दवरचे एक कष्ट असता बाय तांकां कसं मनशान कसं करका बाय. सो नंबर 1 कसं म्हळ्यार असल एक सर्वे आशिल्लें त्या सर्वेन तांणी कसं म्हळ्यार वी आर रियुजिंग द सेम पासवर्ड इन 3 अकाउंट्स. फॉर एक्झाम्पल मिगेले एक जीमेल कसा पासवर्ड आसा हांव तेंच पासवर्ड फेसबुकाक यूज करता सेम पासवर्ड इंस्टाग्रामाक यूज करता. सो तातूंत कसं जाता खंय जो मिगेल जीमेल हॅक जाला रे मिगेल फेसबुक हॅक जाता इंस्टाग्राम हॅक जाता बिकॉज द हॅकर नोज दॅट सेम पासवर्ड यूज करप जाता. सो ताची कितें एक पासवर्ड मॅनेजर म्हणून एक ॲप आसता गुगलाचें गेले आसा गुगल पासवर्ड मॅनेजर म्हणून तुम्ही त्या पासवर्ड मॅनेजर ॲप यूज केला रे पासवर्ड्स पुरो तुम्ही तांतूं सेक्युअरली सेव्ह करू शकता. अँड तुम्ही उडगास दवरका म्हणना तुम्ही एक पासवर्ड उडगास दवरल्यार जालें
rest of that all will be remembered by this app. So Norton password manager, Google password, KeyPass. So there are many password managers. So तुम्ही त्या use करेल. In my case, I don't use it. I remember the passwords. So password remember केल्यानंतर the problem असना. Third, two-step verification. In many cases, asal number asana, it will be an OTP. But WhatsApp andu the OTP already asте kuno tumke ek udgas dorch type number. So if he cannot remember, forgot password option astă tantu. So he can use that and he can get that OTP back. But jautitle ek udgas dorch tasale ek number. For example, Miguel birth date 0310. So avik 0411 mone koret. So the other person can't remember, or 0209 एक मागशी. So something like that तिथले उडगास दोरू जायना तिल मनशान ऍप यूज करून आज. आता तुम्ही त्या सांगले पासवर्ड मॅनेजर म्हणून असं म्हणून आता या व्हॉट्सअप हॅक जातना या फोन हॅक जातना या पासवर्ड तांक पुरा मेळलेले म्हणजे तांक रेडी कोण दिलेले जेना वय बट द पासवर्ड मॅनेजर ऍक्सेस करता एक पासवर्ड उडगास दोरका. सो डायरेक्टली डायरेक्ट ऍप ओपन करू जायना. इट लास्ट फॉर दॅट वन पासवर्ड. ताका मी मास्टर पासवर्ड म्हणता तुम्ही काही जो त्या विसरल्यार पुरा एव्हरीथिंग इज गॉन. तुम्ही अशी पुरा या विषयी सांगले आता व्हॉट्सअप हॅक करूक दुसरे कसं नमनेच पुरा तकनीक यूज करताच. देर आर मेनी टेक्निक्स तांतू. एक व्हेरी कॉमन कसं म्हणल्यार तुम्ही इलेक्ट्रिसिटी बिल भरणी, तुम्ही फी भरणी, खंयचे एक फी जो तुमगेल बँक ऍप अपडेट करणी तशें म्हणटानी तुमके APK फाईल एक पेटयता तुमगेल फोनान. त्या APK म्हळ्यार एंड्रॉयड पॅकेज फाईल म्हणून या एंड्रॉयड फोन मात वर्क जाता, आयफोन जायना. खंय जो त्या APK फाईल तुमगेल फोन आयल म्हण जाल्यार कोणी त्या ओतूच्या कनज खंय जो ओतल्यार तुमकां कंप्लीट कसं फोना कंट्रोल आसा पळय तांकां मेळटा. So that is one method. आणि APK विषयार एक सेपरेट आमगेले एपिसोड केला. एक सेपरेट उपाख्यान आसा APKचे एपिसोड 4 म्हणून हांव लेखता. त्यावेळी मस्त जनान पळोवका तेन्ना तांकां ह्या जी APK फाईल म्हळ्यार कसं म्हणून माहिती मेळटा. आणि प्रत्येक APK फायलाचे लिंकान तो एंड एक APK म्हणून असता. डॉट APK म्हणून असता. तुम्ही ते पळोवनूच त्या APK डॉट APK म्हणून असता ते आपुडकनच म्हणून आम्ही फुडले आमगेले उपाख्याना सांगिल्लें आसा. दुसरे कसं अनदर ऑप्शन कसं जाता म्हळ्यार व्हॉट्सअप वेब म्हणून एक ऑप्शन असता. आता हांव लॅपटॉप यूज करता आसतना डेस्कटॉप यूज करता आसतना आमगेले कंप्युटरारीच म्हगेले व्हॉट्सअप एक सायड विंडोर ओपन करून ऍक्सेस करची तशी. मस्त जन एस्पेशली वर्किंग प्रोफेशनल्स करताची म्हळ्यार तांकां तांगेले फोन आपास दवरून व्हॉट्सअप करचे पुरो तंतू एक कंप्युटरार येता. सो युजली कसं जाता तांणी कंप्युटर लॉग आउट करून वतना व्हॉट्सअप लॉग आउट करनाचे. तांणी खंय जो व्हॉट्सअप लॉग आउट करनातल्यार कोणी जो थंय येवन त्या व्हॉट्सअप तांकां ऍक्सेस करूं जाता. सो कशी करूं जाता. व्हॉट्सअप वेब म्हणून एक ऑप्शन आसा. तुम्ही तुमगेले व्हॉट्सअप ओपन केल्यार फोनान ते वयर ते 3 डॉट आसा. ते 3 डॉट वतितना थंय तुमकां एक ऑप्शन येता लिंक्ड डिव्हायसेस ऑप्शन येता. सो ते लिंक डिव्हाइस म्हण येता. ते लिंक डिव्हाइस वी कॅन आय थिंक लिंक टू अराउंड 5 डिव्हाइसेस आमकां लिंक करूं जाता सायमल्टेनियसली. म्हळ्यार हांव त्या सेम व्हॉट्सअप म्हगेले टॅब आरी अनेक फोन आरी. सो एक कडेन लिंक डिव्हाइस बायल बांबून कसं करता म्हळ्यार बांबून सांगता तुगेले लिंक म्हाका दी हांव तुका दिता. यू नो सच टायप्स. म्हळ्यार हाय हॅव सीन सो मेनी ब्रेकअप्स बिकॉज द वायफ डीड नॉट शेअर द एक ऑप्शन असता तुका कसं म्हळ्यार लायव्ह लोकेशन म्हूण ती काही असं म्हूण ताका दिसचें. तिणें सांगलें की ना हांव म्हगे लायव्ह लोकेशन तुका एनेबल करना म्हूण तांणी ब्रेकअप जाली. सो यू नो ऑल दीस थिंग्स आर हॅपनिंग. सो लिंक डिव्हाइस इज वन. If you trust your partner, तुम्ही लिंक कराची. So your partner can see तू कसं करतास, they can see that way. So that is one option. So linked devices आमी क्लियर जावन पळोवका खंय जो आमगेले डिव्हाइस लिंक जावन आसा की म्हूण. लिंक जावन आसा म्हळ्यार आमगेले व्हॉट्सअपाचें एक सेशन आनी कडेन एक्टिव्ह जावन आसा म्हूण. विच मीन्स आमी आमगेले फोनाक कसं पळयता आसाची त्या डिव्हाइस पळयता आसा. So that could be my device only or it could be on somebody else's device. So usually कसं जाता म्हळ्यार आमी एक पाटी आमगेले फोन आमगेले फ्रेंड्स दिताची तुगेले फोन दी रे म्हाका एक पळोवचें आसा म्हणून. हांव जीव गेल्यार कोणाक म्हगेले फोन दिना. बट दिल्ल्यार खंय जो तुमी इट विल नॉट टेक मोर दॅन 5 seconds टू ऍक्सेस लिंक डिव्हाइस अँड ट्रान्सफर इट टू हिज फोन. सो ताण कसं करता म्हळ्यार 5 सेकंड भितर ह्या फोन घेवन ते लिंक कोण तेगेल्यांत केल्यार म्हगेले फोनाक कसं कसं येता आसता ते पुरा ताका ते पळोवचेक मेळटा. मस्त म्हगेले मस्त ಕೇಸಸ್ येताना ತಾನಿ ಸಂಗತಾಚಿ ನಾನು ಏನೆಲ್ಲ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಅನ್ನೋ ವಾಟ್ಸಪ್ ಅಲ್ಲಿ ಇನ್ನೊಬ್ಬನಿಗೆ ಗೊತ್ತಾಗ್ತದೆ.
ಇವೇನು ಮಾಡುದು ನಿಮ್ಗಿತ್ತವ ಇಲ್ಲ ನಾನು ನನ್ನ ಅವ್ರ ಹತ್ರ ಮಾತಾಡುವಾಗೆಲ್ಲ ಇವರಿಗೆ ಗೊತ್ತಾಗ್ತದೆ ಹೌದಾ ನಿಮ್ ಫೋನ್ ಕೊಡಿ ಪಳೆತಂತೆ ಲಿಂಕ್ಡ್ ಡಿವೈಸ್ ಅಮಿತೆ ಪಳೆತನ तिगेल बमनाले फोन अंत की or somebody else's phone अंत ते enable जाऊन आता so ही कसं करतं असं that they will also get. इतली सिंपल असू एक व्हॉट्सअप निमित्त व्हॉट्सअप घेऊन इतली नमने पुरा कॉम्प्लिकेशन्स करू जाता म्हणून अंदाज नाशिल जना. Right. And also SIM swap म्हणून एक अटॅक असं पण तू कसं जाता तुमगेल आधार कार्ड काही जो लीक जाऊन असलं रे आधार कार्ड आणि एक फोटो तो ते वत्ता काही ಮೊಬೈಲ್ ಅಂಗಡಿ ವಚ್ಚು ಸಂಗ್ತಾ ನನ್ನ ಸಿಮ್ ಹಾಳಾಗಿದೆ or ನನ್ನ ಸಿಮ್ ಕಳ್ದೋಗಿದೆ म्हणून and he will give this resubmission document and spare sim घेतला again he can use that spare sim in a new phone and WhatsApp install करताना OTP तक येतं so त्यावे एक ऑप्शन असं and ಸ್ವಲ್ಪ ಜನ कसं करतं मला रे पण एक GB WhatsApp FM WhatsApp असं एक मॉडेड WhatsApp म्हणून एक मिळतं त्यात आणि ऍक्सेस करताची पण तू कसं येतं आता आमगेले एक WhatsApp आणि ग्रुप आणि 1000 मेंबर्स जण असे आहेत जाल्यार GB WhatsApp असं तुमगे ग्रुप 5000 मेंबर्स आता ब्लू टिक तुमचे डिसेबल मात्र करचे नाही ಸ್ವಲ್ಪ ಜನ ಮಾತ್ರ ಎನೇಬಲ್ ಸ್ವಲ್ಪ ಜನ ಮಾತ್ರ ಡಿಸೇಬल नमने फीचर्स असतात सो त्या फीचर्स किती तरी कसं करतात GB WhatsApp आणि FM WhatsApp पण यूज करताचे the chances of your phone getting hacked are more तुम्हाला असल WhatsApp मॉडेल असले आता या WhatsApp आणतो एक पण अननोन नंबर असो कोण मेसेज येता ते नंबर आहे मस्त विचित्र जाऊन असता मला समज 1 2 3 4 तशें आसना एक कशें असतं म्हळ्यार एक अल्फाबेट्स असतं मध्ये नातल्या खाली अल्फाबेट्स असता ताका अर्थ आसना म्हणजे तुक त्या अल्फाबेट्साचे अरेंजमेंटाक अर्थ आसना तशें येता नंबर आनी अल्फाबेट्स मिक्स जावन एक मेसेज येता आणि तांतू कशें येता म्हळ्यार हांव कसले एक बिझनेस करता असं तुमकां मिगेल प्रोडक्ट्स जावं कव्या म्हणून दाखोवची नातल्यार ह्या ग्रुप जॉईन जेयांची तुमकां दुड्ड मेळटा नातल्यार तुमी इजिली दुड्ड कोर येता म्हण तशें येता नातल्यार अनेक कसं येता म्हळ्यार तुमकां गिफ्ट मेळू पुरो तशें जावन तुमी WhatsApp जॉईन जेयांची तू यू आर द लकी पर्सन सिलेक्टेड म्हण तशें येता याक कसं म्हणजे असं एक WhatsApp अटॅक होता कसं काय अटॅक नाही पुरा स्कॅम्स त्यांनी कसं करता व्हर्च्युअल नंबर यूज करून त्यांनी कॉन्टॅक्ट करचे म्हाका बिकॉज त्यांनी ऍक्च्युअल नंबर यूज केल्यार सिरकून पडताची म्हणून त्यांनी व्हर्च्युअल नंबर यूज करून त्या नंबर फॉरेन नंबर असचे पुरो और सम डिजिट त्या टाईप त्यांनी डिस्प्ले करून दॅट वे त्यांनी कॉन्टॅक्ट करताची बेस्ट कसं म्हणतात एक रिपोर्ट म्हणून एक ऑप्शन असतं रिपोर्ट करून ब्लॉक अँड रिपोर्ट इमिडिएटली अदरवाईज ಸ್ವಲ್ಪ ಜನ ಅಸಚಿ ನಾ ತನಿ ಕಸ करता म्हणून कळाय उलयता वताची बट दे कॅन ट्रिक यू त्या प्रोसेस सांगतो त्यांनी तुमका ट्रिक करताची त्यांनी एक लिंक पेटयताची और दे मे आस्क टू स्कॅन अ QR कोड तश कसले करता तरी मध्ये QR कोड म्हणून येता एक्झॅक्टली सो बेस्ट इज असल काही जो रॅन्डम कसले आला ब्लॉक करून रिपोर्ट केलं जाल्लें तशीची अनेक एक वास कसं म्हळ्यार WhatsApp तू आम्ही म्हळ्यार कशें येता म्हळ्यार आमी खंय एक कडेन शॉपिंगा चमकले म्हूण लेखुया एक लायफस्टायला चमकले म्हूण लेखुया आमी थंय कसले घेनी जाल्यार आमगेले एक नंबर तांगेलो ना कसले घेनी म्हळ्यार आमगेले नंबर तांगेलो ना म्हण म्हणशा जाल्यार तांणी ते एक स्क्रीन करून आमकां तांगेले WhatsApp मेसेजेस येवचे ऍड मेसेजेस येवचे या कशी राबोवता त्या राबोवचे जाय नाही तर म्हळ्यार तांगेल प्रायवसी पॉलिसी व्हेरी क्लियर जावन आसा दे विल शेअर युअर नंबर बिझनेस पर्पज आसा कितें करताची म्हणून सो तुमी खंयची आतां एक हांव पयर एक डंबल्स घेतले ते डंबल्स घेतना फ्लेक्स नेस्ट म्हणून एक कंपनीज डंबल हांव त्या वेबसायट जस्ट विजीट केलेलो मात विजीट केल्यार म्हाका तांगेल WhatsApपान मेसेज आयला कसं म्हळ्यार यू हॅव बीन चेकिंग अवर प्रोडक्ट्स यूज दिस कोड म्हणून म्हाका ते वेबसायट आतां कोड नाशिल्लो आनी म्हाका कोड आयलो म्हणून आय बॉट दोज डंबल्स बट द पॉयंट इज WhatsApp shares your data with the customers of theirs. म्हळ्यार तांगेल खंयचे बिझनेस पुरो आसा पळय ताजे शेअर करून ते येता बट त्या मेसेजेस येता तुमकां ऑथेंटीक एक ब्लू टिक आसता त्या मेसेजा सायडाक ब्लू टिक सो ब्लू टिक असल्यार इट्स अ व्हेरीफाईड मेसेज म्हणून ब्लू टिक म्हळ्यार आमगेले यूजुअली डबल टिक ब्लू त्या नाही त्या नाही नाव पळय ते वयरी तुम्ही ते कॉन्टॅक्ट सेव्ह करनी म्हण जाल्यार विथ द नेम येता विथ द नेम येता एक ब्लू टिक असता खंयचे वयर नाव यूज कडेन ब्लू टिक असता सो इफ दॅट इज देयर इट इज ऑथेंटिक अदरवाइज इट इज फ्रॉड आता WhatsApp तू दुसरे कसं नमनेच पुरा म्हळ्यार हॅक म्हणून मात्र नाही म्हणछा असल पुरा म्हळ्यार अननेसेसरी थिंग्स जाता सो एक WhatsAppवर कॉल्स येता हांव युजली कसं केलं म्हळ्यार डोंट नोटिफाय कॉल्स फ्रॉम रॅन्डम नंबर्स म्हण केला रॅन्डम नंबर्स कोण कॉल्स येता असतात सो WhatsAppवर येताना युजली कसं येता ट्रू कॉलरान तांकां नोटिफिकेशन येना नॉर्मल कॉल येताना ट्रू कॉलरार येता
बट तुम्ही लिंक करी म्हणजे जाल्यार ट्रू कॉलर दाखोवन येना. सो दॅट इज वन थिंग. दॅट इज वन. सेकंड, व्हॉट्सॅपांतू आमी मस्त जेनाले ग्रुप्सांत मेंबर्स जेवन आसल्यार ग्रुप्सांत कसं फोटोज व्हिडिओज पुरो येवचे चान्सीस आसता. आनी आमकां कळना ते खंय दुखून आयला म्हणून आमी कसं एक आयला म्हणून ते फॉरवर्ड करताची. बट इट मे बी अ मालवेअर ऑल्सो. इट मे बी ऑल्सो आतां एक व्हिडिओ युजली आमी कसं करता म्हळ्यार ते फुल्ल व्हिडिओ पळयनाची. आतां एक व्हिडिओ येता तो एक 2 मिनिटां व्हिडिओ आमी एक 10 सेकंड पळयताची आनी ते फॉरवर्ड करता. तर 15 सेकंड नंतर इट मे बी सम अदर डर्टी व्हिडिओ और इट मे बी एनीथिंग. सो ताका तुमी ते पळयना तशी कंप्लीट फॉरवर्ड करचे, बिकॉज फॉरवर्डिंग अ मेसेज इज इक्वल टू एंडोर्सिंग द मेसेज. सो action can be taken against you also, because I've seen many cases. Normal videos are, but after that it's a dirty video. So jan ta forward करताची 10 सेकंड पळोवन. So that is also one thing that we need to take. तशी सांगताची पॉलिटिकल मेसेज नातल्यार कसले कम्युनल हार्मोनीक प्रॉब्लेम जो तसले एक व्हिडिओ नी असल्यार फॉरवर्ड करूनच म्हण म्हणताची. वय खंयचे मेसेजेस व्हॉट्सॅपांतू तुमकां आयिल्ले तुमी व्हेरीफाय करना तशी ते फॉरवर्ड करूंक नज. व्हेरीफाय करू फॅक्ट चेकिंग वेबसायट्स snopes.com म्हणून आसा, मागीर प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्युरो PIBचे फॅक्टली असल सायट तुमी व्हेरीफाय करून पेटोवका. करनी म्हण जाल्यार आमगेल्या पुलीस कमिशनरांनी ऑलरेडी ते हें सांगला तेंगे मेसेजेसांत. कसो म्हळ्यार इफ यू फॉरवर्ड अ मेसेज यू आर ऑल्सो अ पार्टी ऑफ दॅट. ते कोण क्रिएट केलेले तागेल वेर कसं ऍक्शन घेतात सेम ऍक्शन फॉरवर्ड केलेलं. इथं म्हळ्यार मद्रास हायकोर्ट रुलिंगा प्रकार फॉरवर्डिंग अ मेसेज और लायकिंग अ मेसेज इज इक्वल टू एंडोर्सिंग द मेसेज. सो यू आर ऑल्सो अ पार्ट ऑफ इट. ना अनंत प्रभून म्हाका फॉरवर्ड केलेलं ताका वता आनी एकल्या फॉरवर्ड केलेलं. अनंत प्रभू जेला वता तुवें जेला वता. सो देअरफॉर बी व्हेरी केअरफुल वेन यू आर फॉरवर्डिंग एनी मेसेज. तशीच जनाक कशें म्हळ्यार एक सोशली जावन आसचे एक संपर्कांत आसचे म्हळ्यार भारी इश्ट जाता म्हूण तांणी व्हॉट्सॅपांत मस्त नमने ग्रुप्स करताची. म्हळ्यार फ्रेंड्स ग्रुप आसता, फॅमिली ग्रुप आसता, तशी कलिग्स ग्रुप म्हूण आसता, तातले स्टुडंट्स ग्रुप, युनियन ग्रुप तशें प्रमाण सांगून मस्त नमने ग्रुप करून आसताची. आतां खंयचे एक विशय कसले जाल्ली म्हूण जाल्यार ताजी एक कोणे एक व्हिडिओ करून आसता ते सोशल मिडियान ऑलरेडी आसता आनी कसं करताची तो खंयची पुरा ग्रुपांत आसा त्या पुरा ग्रुपांक ते मेसेज फॉरवर्ड करता. कसले एक व्हिडिओ आसा जो फोटो जो कसले एक ते पुरा ग्रुप मेसेज करतना एक कॉमन युजर असल्यार त्या ग्रुपांतून तागेल त्या व्हॉट्सॲप विल बी फिल्ड विथ ऑल दीज रिपीटेड मेसेजेस. हे रिपिटेशन उणी केल्यार तागेल ते स्पेसय उणी जाता. ते एक मेसेजान राबचेशी करूं जातली ना त्या करूं जायना. बट यू कॅन डू वन मोर थिंग. ग्रुपांतू मिडिया डाउनलोड म्हणून एक ऑप्शन आसता. तुम्ही ते सेटिंग्स जावचे न्हू मिडिया डाउनलोड ते ग्रुप्साच तुम्ही एक डिसेबल करून जाल्यार. सो इफ यू डिसेबल दॅट ते येता ते मेसेज येता, बट अनलेस यू क्लिक ऑन दॅट इट डजंट गेट डाउनलोड. सो तुम्ही कसं करता तुमकां ते थंबनेल पळयतना कळटा एक पट डाउनलोड करून जाता. आपास विंगड 4-5 ग्रुपां वतना वेदर इट इज सेम. इफ इट इज सेम तुम्ही ते प्रेस करू वचूं नाकाची. इफ इट इज नॉट अदरवायज तुमगेल फोनान तू सेम मेसेज एक 10-15-20 असता. तशीच आनीक एक असल ग्रुपांत एक अभ्यास असता कसं म्हळ्यार गुड मॉर्निंग मेसेज पेटोवचे, गुड नाईट तशी, नातल्यार एक फ्लावर्स पेटोवचे, बुके पेटोवचे, नातल्यार एक चंद्रेक सिनरी पेटोवचे अशें पुरो. ते एक कशें म्हळ्यार एक जनाक एक अभ्यास तो केन्नाय पेटोवचे. त्या पेटयतल्या मनशाक एक संतोष दिवच्या पुरो जाल्यार कितलीं लोकांक ते किरकिर जावचे अशा पुरो 100%. ते राबच कशी नहीं ताजे कितें ಪೂರ ಜನ ಸಂಚೆ ಪಡ ನೀವು ನನಗೆ ಹೂ ಕಳಿಸ್ತೀರಿ, ಹಣ್ಣು ಕಳಿಸ್ತೀರಿ, ಆ ಹಣ್ಣು ನನಗೆ ತಿನ್ಲಿಕ್ಕೆ ಆಗಲ್ಲ, ಆ ಹೂ ನನಗೆ ನನ್ನ ಕಿವಿ ಮೇಲೆ ಇಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಆಗಲ್ಲ. ಸೊ ಆ ಥರ ಕಳಿಸ್ಬೇಡಿ. ಸೊ ಇನ್ಸ್ಟೆಡ್ ಆಫ್ ದ್ಯಾಟ್ ಯು ಸೆಂಡ್ ಸಮ್ ಸೈಬರ್ ಅವೇರ್ನೆಸ್ ಗುಡ್ ಮಾರ್ನಿಂಗ್ ಮೆಸೇಜಸ್. आता आम्ही cybersafegirl.com वेबसाईट गेल्यार तुमकां बूक मेळटा. त्या बुकान तू लायक स्टोरीज आसा एक एक स्टोरी स्क्रीनशॉट कान पेटयाचे. सो दॅट गुड मॉर्निंग म्हणून म्हणके येता अँड यू आर क्रिएटिंग एन अवेरनेस अबाउट दॅट. जाय म्हणटा पूल मागीर ते बट अदर दॅन दॅट तुमी ते पूल सिनरी काय म्हाका ते पळयल्यार ते गेलें म्हणके काय फिलींग येना. सो इन्स्टेड इफ यू गिव मी द प्रॉपर सायबर रिलेटेड और सम नाईस मोटिवेशनल कोट तशें कसं असल्यार पेटेज सोणू या फूल फ्लवर हे कसं ते फ्रूट अवॉइड करचे बेटर. अँड ऑल्सो आमी एक लास्ट टायम एक स्टेग्नोग्राफी म्हणून एक हें केलेलें. सो मोस्ट ऑफ द स्टेग्नोग्राफिक अटॅक्स happens with good morning and other messages. So asal forwarded messages asta आमी लागता ते normal innocent looking message म्हणून, but it's actually a steganography. It might be a steganography. आता व्हॉट्सॲपा विशयी उलयल्यार आमकां 1 घंटे पावयस ना म्हण लागता हांव. तशी हांव आमगेल्या व्हॉट्सॲप हॅकिंगाचे माहिती तुमकां मेळ्ळ्या कशी आमी जागृत करका, कसं आमी तांचो एक्टिवेशन करका
म्हणून आमगे डॉक्टर अनंत प्रभून समोरची विवर जावन सांगला तशी आमकां व्हॉट्सॲप हॅकिंगा विशयी माहिती मेळ्ळा म्हणून हांव लेखता. तशीची आयची ह्या विशयार संपूर्ण माहिती दिवन आमकां एक ज्ञान दिलेले डॉक्टर अनंत प्रभूक हांव धन्यवाद सांगता. धन्यवाद डॉक्टर अनंत. Thank you. तशीची व्हॉट्सॲप हॅकिंग एपिसोड पडलेले सायबर सेक्युरिटीचे सायबर सुरक्षाचे सर्व वीक्षकांक हांव धन्यवाद सांगून देव बरें करो म्हूण मागता.